देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान सगळ्यां तुमका मायेमोगासो येवकार। हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाब कुलवाडी आनी तुमी म्हजे फांटे। असो अर्थ कितें? जेजू एकच दाखवेल, एकच वाळ। आमी ताका पात्यांचे ताचेर बावर दवरचो। जेजू थंय एकवटून रावच्याक बाप आमकां बेणता आनी नितळ करता। शेतकारांक वाली आनी फांट्याचो संबंद बरो कोलीत आसा। वालीक मूल आसून ती जमनीर तावन उदक आनी ईट घेता आनी आपल्या फांट्यांक दिता। जर फांटे जमनीर पडून मूल घेवन ईट घेतात तर शेतकार तसले फांटे उकळून बांदतात। कित्याक? फांट्यांनी वाली तावन सोक्त घेवचे। हो एक विशेष संबंद। ह्या ओपारी वरवीं आमी जेजू ताईं एकवटून रावच्याक आयस शुभ वर्तमान उलो दिता। जेजूचे उतर आयकून पालताना, उपदेश जियेताना, स्वता निती खातीर वावुरताना आमी जेजूक साक्ष दिता आनी ताचे ताईं आमी एकवटून आसांव म्हणले परगट जाता। मागुया, सोम्या तुज्या उतरा वरवीं म्हाका नितळ कर। म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर। पवित्र राव, खुशाल राव।